भोगता त्या रसनारान विंचला फकत मुझे खातीर विंचला तुका सुपणे एक सोपान आज खरें जाला काळजा शिरानी गिटारानात गाजयला मौनान गायन केला तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका दुसरें कांय नाका तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका दुसरें कांय नाका Kielo to haunena Mukelo hausena Kitya kelo to haunena Tuja moga katir haun jievnasa Tuje nya vine jiev sona moga Tuja moga katir haun jievnasa Tuje nya vine jiev sona moga Mukelo hausena Kitya kelo to haunena आज ह्या कुटुंबाचो संदो ऐवन लग्नात जिवायतान एकवटचे खातीर लग्ना बेस स्वीकार करूंक देव तेंपला वेचे खातीर आज आमकां आयत्तो जाला आसता ताचे कुटुंबा जिवीत बऱ्या तरान जावंक सरेस्पर देव बापाचो आदार ताचेर मागया तशेंच मोरी आमची माय तिची ससाई मागून आतां आमी एक मोठवी मागण्या विधी चलोवन उरया सर्गत भगवान गोसाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमच्या अंतमनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमेन सर्गाचेर नेवलास पाव कित्या जका तूं पावसले तो आपणे संगले बरी जिवन जाला आम्हा पासून देवा लागीं माग संतोषान लोसपा आमकां कित्या समीकर जिवन जालो मागया येस वेल आमकां लाभसो कर मागता ताजे मागीर आमकां आरमरेचे सुताची नेसो संतोष आमकां लाभसो कर मागता हांव त्या क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन महिमा पानी पुतान पवित्र आत्म्या महिमा पानी पुतान पवित्र आत्म्या महिमा पानी पुतान पवित्र आत्म्या देवा गेले आपडे आमचे ज्ञान सगळींचे दयेन म्हाका दिलाय तुझे बेन म्हजी मोदूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आसतलय आमेन एकम शोपा अदुन्न मालमरी भगवान कुटुंबाच्या माबिडीता आज लग्न बेसा एक वर्सो ऐवान आनी ताची पोतीन सोनिया संगी लग्न जिवितांत एकवटता आसतना भगवान कुटुंबाचें बेसांव ताचेर ताच्या कुटुंबाचें सदांच आसूं भगवान कुटुंबाचे सवळेंत ताणें ताचें लग्न जिवीत बंद हाडूंक गरज असली कृपा ताचेर सदांच आसूं म्हूण म्हाका आमचे उपास सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरी कृपेन बरलेले समी तुझे संगता स्त्रिया मित्रातून सदैव आणि सेमी फॉल युक्सी चेंजेस
नमान मरिया कृपेन भरलेले येशू मी तुझी संगत आश्रय त्यातून सदैव आणि सेमी फॉल जुक्स चेंजेस మేము ఉపానిపుతాన్ని పవిత్రత్మ్య ఏకంచ उपादो नमान मरिया कुटमान देवदिन जल्ल्या सूर मलगडे बसूत बिटी यातन सत मोसलवर जाऊंदी आणि सरगरतांती दराळा शिवदा आयुवाना चेदाच्या कुटमाचेर वतून दाडून देत म्हणून या वेळार आमी मागे आमच्या उपासर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राजम येऊन तुझी कुशी सरगार सता तशी संवसारान जावन नमान मरिया कृपेन भरलेले येशू मी तुझी संगत आश्रय त्यातून सदैव आणि सेमी फॉल जुक्स चेंजेस नमान मरिया कृपेन भरलेले येशू मी तुझी संगत आश्रय त्यातून सदैव आणि सेमी फॉल जुक्स चेंजेस महिमा पानबुतान पवित्रत्म्या सरस्परा देवा आज आमचो भाव आईवान बहीण सोनिया संगी लग्न बेसांत एकवटून या घरांत भायर सरतना ताचेर तुझें भरपूर बेसांव वत एकवटून जावन भायर सरून आपल्या व्हंकले संगी या घरांत फाटीं परत हें घर प्रवेश देत आसतना सुफळ लग्न जिवेत बांदूंक गरजेचे कृपा तांकां दी त्या मुखांत आदर्श क्रिस्ती कुटुंबान नडूंक तूं तांकां आदार दी म्हूण मागता आमच्या उपासर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं नमान मरिया कृपेन भरलेले येशू मी तुझी संगत आश्रय त्यातून सदैव आणि सेमी फॉल जुक्स चेंजेस మేము పానుతాను పవిత్రత్మ్య मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी फुलो माता माये आम्ही तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां साय तुझे सशीन येता विघ्ना आडवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आडवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी ओलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगीं मुगाळ पुत्राळ सोवे आमकार मर्या आशिर्वादी आमकां बगेन सची कृपेनेवर आमकां आमचे देवा आमच्या स्मरणतले बापाची पुताचे पवित्रत्मे जेजू तू म्हाका जाय म्हज्या सुखान जेजू तू म्हाका जाय म्हज्या दुखांत जेजू म्हाका जाय म्हाका देसकाय मेळटना जेजू म्हाका जाय हांव दुबळो जाताना जेजू म्हाका जाय क्रिस्काय मेळटना जेजू म्हाका जाय हांव दुबळो जाताना जेजू तू म्हाका जाय भलायकेंत आसतना जेजू तू म्हाका जाय पिडेंत हांव पडटना जेजू म्हाका जाय
मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनाक अर्धा पाठवूया आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनाक अर्धा पाठवूया हात सोडून एक झाल्या दोन सोबता काय आमच्या दोन बोटार मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सान्यारा Soy sacramento que usa mi anga traída aquí. La dibuja como saca manteca. La cada boca que ya sabe. La clase sacramento. Y carga. Ya va a estar muy ya visa va a partir de la casa. Con la visa ahora no está. Ya tengo que la que paga no está. A la que te diga la sabe. La con la casa. Pues se va a hacer la casa. Se va a hacer la casa. तुमचे पदवी आणि आपली पैशासाठी लक्षात तुमचा पवन आग्ने आणि तुमचं स्वागत त्या संगी मेळो अर्गा बलिदान भेटयता जोड्या तू एकर मोगा सौम्या तुझे लागी मागता नोर्या संगी मेळो अर्ग बलिदान भेटयता जोड्या तू एकर मोगा सौम्या तुझे बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव समूह आणि पवित्रात्म्यासो एक तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाळ बोन आणि बेणीनो आणि लग्न संस्कार जोडून या वेदी मुखार आयलेल्या स्टीवन आणि सोनिया आज देवान तुमकां फोव केला वो दीस तुमच्या लग्न संस्कार जोडून हे कुटुंबान हाडूंक हे देवानच तुमकां निर्मिला आणि तोच देव आज तुमकां एक आपोण दिता कुटुंब जिविताक फाउंडेशन वा बुन्याद घालूंक कुटुंब जिवीत ह्या संवसारी देवान आमकां दिल्लें एक वर्थ देणें आनी ह्या कुटुंब जिविता मुखांतरी देवान दिल्ल्या भुरग्या बाळांक वाडोवंक तांचो मोग करून क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे ल्हान व्हड करून क्रिस्ताच्या मेटांनी चलोवंक तुमी फुडें सरतात आनी आज लग्न संस्कार तुमकां आदार जाता तुमच्या जिवितांत तुमी घेतलेलो सक्रामेंत
तुमच्या जिवीत सदांच जीव व्हरूंक आनी ह्या सक्रमिता मोरिफात तुमची काजरे जिवीत आनी तुमचे कुटुंबा जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावंक आज तुमी फुडें सरतात. तर आज तुमचे पासून मागोवंक हांगासर जायती याजक आनी हेर जायती तुमची कुटुंबाची मोगाची हांगासर संगता मेळ्ळ्या. तुमी आराम करचें हें काजरे जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी. तुमकां देवाच्या मोगांत वाडोवंक आदार लाभून दी आनी तुमचें कुटुंबा जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हणून आमी मागतां. आनी बरें कुटुंबा जिवीत बरें काजरे जिवीत तुमकां आमी मागतां. आनी हें मिसाचें बलिदान देवाक अर्गन जावन भेटयता आसतना आमचें उणें पोवन आमी वळखून घेवन देवातान एकामेकांतान बक्षून मागून हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमी आमकां समेत तयार करया. संगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां म्हजो हांव सर्व संतां मनांत विसरून मनांत विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासून क्रिस्तांव संवकार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराचे लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागतां. सरपदवेदार देव आमची काकूट कर आनी आमची पथकां बुकसून आमकां सदांच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर. महिमा देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वर देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवासा तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वात्रता. सौम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सौम्या देवा देवाची तू संसाराची पाप काढा आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र ज्ञासागारी देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू प्रभू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमच्या मगाळ बापा आमची मागणी देन ऐकून घे. स्टीवन आणि सोनिया तुझ्या भुरग्यांचेर जो कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नात एक ओडतात तसेच एकामेकाच्या प्रतिमुगांत तांकां तीर कर. आमच्या सोमियाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जे तन जोड चलयता ससनाच्या ससना. सांव पावलून एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो क्रिस्तान सोमोग केलो आनी आपणाकच आमचे पसत देवाक मनवले स्वासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो.
क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्याकच काळ जाल्ले बरी काळ जावची जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सव संगतींनी आपल्या पतीक काल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशे तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीन जमच्याक आनी महिमेवन परजळीत एकानेक आपणाक जमच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीत. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकच म्हणले आसता. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक व्हड गुटाचे सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लग्ती जाता म्हणून हांव सांगता. म्हणटाच तुमकांय ते लग्ती जाता. तुमचे मदें अरेकलो आपले पत्नीचो मोग करो. पत्नी आपल्या पतीतय मनान चलो. देवाचे उतर हे देवाची व्हड उपकारे. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगलो वरला. सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. जे परसा सर्वेस्परस आपले देमून वळखता. जे परचेक आपले दायज कर ताने विसलान ते करेस पाके. सर्वेस्पर आपली भयाभर असलेल्याचे आपल्या विश्वासी मोगाचे बरबसलेल्याचे जतने नादार घालता. सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. आम्ही सर्वेस्पराची वाट पडले आसा. तो आमचो आधार आनी आमचो डाग. ताची दय आमच्या काळजान खरीदा दुस्काय भोगता. कित्याक तुझ्या पवित्र नावाचे आमी पातेवना आसा. सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्का प्रमाणे
जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा जावं तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू म्हणे, रचनेच्या सुरवेक पावनूसू देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणापासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एक करतलो. ते दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडा ते दोगांनी बगार एकच. त्यापासून देवान जोडिला ते मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. देखून या फुडा ते दोगांनी पगार एकच. जे कितें देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावा भयणीनो आनी प्रत्येक जावन लग्ना सक्रामेंतांत एक कोटूंक ह्या देव टेंपलाक हजर आसल्या आयवन स्टीवन आनी सोनिया पयल्या सुवातेर विगार बापाच्या नांवान जमा जाल्ल्या हर एका सैरादैऱ्याच्या नांवान तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. एक अपूर्वचे मॅट तुमी काडला. तुमच्या जिविताचे सेकंड इनिंग्स तुमी सुरवात करूंक सरल्यात आनी तेय देवाचे बेसांव घेवन देवा मंदिरांत देवासून रसलो दिल्लो तो सक्रामेंत स्विकार करूं. कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. संतोष न्हू भोव गरजेचो. दुसऱ्यान हांव तुमकां अभिनंदन पाठयता कारण इतलेंच तुमचेच आसली साबार युवा जाणां शिकपी ते चिंतात कित्या पासून इगर्जे गत्तो सोजे, कित्याक दर्या भितर वचून काजर जायनाय, आकाशाक वचून काजर जायनाय. इतल्या लोकांक आपोवन कित्या बेश्टे पयशे विबाडचे. जेवण दिवन ते पुरा गम्मत कर. ताच्या बदला आमचे इतल्याक वचून काजर जायनाय. पूण जे कितें देवान जोडी केला हे तुमची खुशी न्ही, बगार देवाची खुशी, देवाचे योजन. त्या देखून तुम्ही धैर्य घेतला. या समाजाच्या एका तत्वा हाका फूड केला आनी तुम्ही देवाच्या मंदिरांत आयल्या. त्या देखून तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. तुम्ही एक देख जाल्या तुमचे तसल्या साबार युवा जणांक, पवी सभे विरोध वेचेल्या युवा जणांक तुम्ही एक देख जातल्यात. पवी सभा विने आमचे कुटुंबां जिवीत ना. तिसऱ्यान तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. कुटुंबाची जियोंक तुम्ही मुखार सरल्यात. हे आपोवन देवान तुमकां दिल्ले रचनेचे काम देवान आराम केला. ते मनशा मुखांतर मुखार व्हरूंक आसा आनी आज तुम्ही यू आर पार्टनर्ड विथ गॉड. तुम्ही देवातय सहवावराडी जाल्यात. त्या देखून तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता आनी ह्या मिसावान तुमकां आमी सर्जयत मागता. मुखलो विशय जावन आसा मोगाळ स्टीवन आनी सोनिया हो एक अपूर्वसो सोबीत सक्रामेंत. आतां हांवें हांगासर कोणा लागीं विचारल्यार तुम्ही कशें दिसतात सांगल्यार हर एक व्यक्ती तुम्ही सोबीत दिसतात म्हूण सांगतात. कित्याक तुम्ही सोबीत देवान इतल्या मोगान तुमकां रचला, सोबीत करून रचला. हायट वेट सगळें देवान दिला. इतली अपूर्वाची सोबाय आनी हे सोबायेचो सक्रामेंत हो आज तुम्ही बरे मुस्तायकी बरी फर्स्ट टायम कोणेय येदोळ घाली नातली तसले मुस्तायकी घालून तुम्ही आयल्यात. हो सोबीत सक्रामेंत कसो जियोवचो म्हणून सांग पावलून आयच्या पयल्या वचपान शिकयला. हो सोबीत सक्रामेंत इतलोच तुम्ही आतांय सोबीत मागीर माटवा गेल्या उपरांत थंयसर आनीक सडीत मापान सोबयतात. तुका थंयसर केले साडो न्हेसोवन भांगार घाल, आबोली, फुलां पुरा माळ्ळे, लिपस्टीक आनी पुरा घाल, बऱ्यांतले बरें. तुका तुजे सेकंड प्लॅन आसा पुरो आनी एक जोडी वस्तूर हे घामेता ते पुरो काड आनी एक सोबीत दिसजे, बरें दिसजे. आनी ही सोबाय न्हय आईची मात्र बगार मुखल्या दिसांनी ती सोबायेचे जिवीत जायचे जाल्यार आयच्या पयल्या वचपांत पोतीक आनी पोतिनेक अपूर्वसो संदेश जावं पावलून दिलो. पोतिनेनो तुमच्या पोतीक कल जाया, कलतेपणा विने विदाउट ह्युमिलिटी. कलतेपणा वरनी दुसरे क्रिस्ती जिवीत ना.
आमचो सोमी आमचो देव इतलो कलतो जालो, खुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो कलतो जालो. देवाच्या खंयच्याच योजनाक ताणें ना म्हणलें ना. ताणें खुर्साचें मरण वयलें, मरण सोंसलें. त्या देखून कलत्याक ताचे वरून दुसरें कलते पडना. त्या देखून पतीन तुवें कलते जायचे तुज्या दादल्याक, आनी दादल्या ताचे कलतेपण तुवें स्वीकार करीचे आनी ताचो संपूर्णपणी मोग करीचे. हे मोग आनी कलतेपण दोन क्रिस्तांव जिविताची नाणयेची दोन कुशी, टू फेसेस ऑफ ए सेम कॉइन. ते कॉइन जावन आसा तुमची क्रिस्ती जिणी, काजरी जिणी. तातूंत एकामेकाक तुमी कलती रावा, एकामेकाचो भरपूर मोग करा आनी तुमचे जिवीत, काजरी जिवीत त्या दोस्कायेचे संतोषाचे जाता. तुम्ही आज संभ्रमांत वापरच्यो 3 संगती, 3 थिंग्स आय वूड लायक टू कोट हियर, आनी ताचे हांव तुमकां कसलो संदेश मेळटा म्हूण सांगूंक जाय. तुम्ही आयच्या दिसा वापरच्यो 3 वस्तू. पयली वस्तू जावन आसा तुमी एकामेकाक घालूंक वेचे ते कितें म्हणटात मुदी, काजराची मुदी न्ही. फाल्यांतावन आजतावन तुमच्या बोटांत एक मुदी आसता, ही म्हज्या काजराची मुदी म्हूण सांगू. त्या देखून ह्या मुदयेंत हांव तुमकां एक व्हडलो संदेश दिता. ती मुदी राऊंड आसा न्ही सोनिया, राऊंड आसा. ती राऊंड म्हूण सांगल्यार देर इज नो बिगिनींग, देर इज नो एंड. ते चलोनूच आसा. तुमच्या जिविताच्या मोगाक मूळ जावन आसा वा बुन्याद जावन आसा मोग. तो मोगाच्यो संकेत ती मुदी वेगळीच घालूंक येतात. ताका सुरवाती ना, ताका अंती ना. त्या देखून उडास दवरा, तुमच्या मोगांत सुरवाती नाका, अंती नाका, कसलेच कंडिशन्स नाका. दुसरें जावन आसा न्हवऱ्यान व्हंकलेच्या गळ्याक गोमट्याक बांदूंक वेची ती खऱ्यामाणी. खऱ्यामाणी ते 2 नग आसात, एक भांगाराचे नग आनी एक खाळ्यो मुणयो. न्ही स्टीवन अपूर्व तुवें तर करिल्ली न्ही, तुवें येस म्हणलें ताणें करयली आनी न्हवरो तुज्या गळ्याक ते बांदता, हॉलांत वचून बांदता. आनी ती खऱ्यामाणी तुका एक संकेत, हांव ह्या दादल्याची पतीन, तो म्हजो दादलो, ताणें म्हज्या घुमट्या बांदली. हाचे तावन एक व्हडलो संदेश तुमच्या लग्न जिवितांत मेळटा. ते भांगाराचे नग कितें आसा, भांगार सांगल्यार सगळ्यांक खुशी, सगळ्यांक जाय, कितले मोल जाल्यार दिवन आमी घेता. ते जावन आसा तुज्या जिवितांतलें सूख. हर एक घडी कितलें सूख मेळटा ते जावन आसा भांगार तुज्या जिवितांत. दुसऱ्यांक त्यो काळ्यो मुणयो कितें आसात ते जावन आसा तुमच्या काजरी जिवितांतले कश्ट. थोडे फावटी पिडा शिडा येता, थोडे फावटी मनाभेद येता, थोडे फावटी कश्ट भोगतात, कामाचे तत्वार आसात, पयस पयन करीचे पडटा, कितलेशे कश्ट आसात. ते जावन आसा थोडे कश्ट. पूण हे दोनी तुमचे काजरी जिवीत सुखाचे, संतोषाचे करता. खाली सूख मेळना काजरी जिवितांत. आमच्या आवय बापाय लागीं विचारा कितले कश्ट आनी काडल्यात आनी ह्या हंताक आमकां पावयला. त्या देखून दोनी सूख आनी दूख दोनी फूड करा. सांगाता बसून ते बरेकन ओंडून वचा आनी सांगाता रावा. तुमचे जिवीत, काजरी जिवीत फळां भरीत जाता. आनी तिसरें जावन आसा तुमी खऱ्यामाणी बांदल्या उपरांत तूं सोनिया तुज्या न्हवऱ्याक एक व्हडलो जेलो घालताय न्ही, आनी तशेंच फाटीं तुजो न्हवरो तुज्या गळ्याक घालता. हो जेल्यात हांवनी एक संदेश तुमकां मेळटा. हो जेलो बेश्टो न्ही, तो आंगडी विकता तुमी आनी एमसी सांगता ना. ह्या जेल्यांतून एक अपूर्वसो संदेश तुमकां मेळटा. हो जेलो इतलो सुबीतकान बांदिजे जाल्यार एका फुला वयर आनी एक फूल दवरून थंयसर नाड्यांत गी, सुतांत गी वा दकल्यांत बांदता सुबीतकान. तुमकां दोगांयकी एकामेका त्या देवान बांदून गेला आसता न्हू. ते सूत कितें बांदता ते जावन आसा देव तुमच्या जिवितांत. एक फूल तूं सोनिया आनी एक फूल तूं स्टीवन. तुमकां दोगांयकी उडास दवरा. आज घरा गेल्या उपरांत तो फुलांचो जेलो तुमगेर वायटच्या भाज्याची वाल आसा गी, माटो आसा गी, माई व्हरून तो थंयसर दवरता भावसो नाका म्हणून. पूण राती इतली धग आसा की फाल्यां सकाळी भोंवता. उडास दवर तो फुलांचो जेलो भावून वेता, पूण तुमचें जिवीत फुलोवन वेता. उडास दवर ही उतरां. तो फुलांचो जेलो भावून वेतलो, पूण तुमचें जिवीत फुलोवन वेता.
ते फुलोवन वचचे जाल्यार एकामेका कल्ती रावा मोगान जिया दे कितें देवान मोग केला तुमचो तुम्ही एकामेकाचो मोग करा. 3 संगती हांवें तुमकां सांगल्यो. पयली जावन आसा मोदी, दुसरे जावन आसा कार्यामणी आनी तिसरे जावन आसा फुलांचो झेलो. ह्यो तिनी संवसारी संगती पूण ताचे तावन एक व्हडलो संदेश तुमकां मेळटा. आतां तुमी स्टीवन आनी सोनिया तुमच्या जिविता मुखांत एक व्हडलो संदेश समाजीक दिवंक आसा. ती एक जबाबदारी तुमकां, हे एक मिसांव तुमचें. आमकां कशें याजकांक एक मिसांव आसा, तुमकां आज एक मिसांव दिला. त्या देखून बरें मोगान जियेया, सोडतोड करा. पिडे शिडे वेळार कितें भास दितात तुमी, सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतली, हांव तुका विश्वासी रावतलो ते तुमी खान गेल्ली भासवणी जियेया आनी एक व्हडलो संदेश तुमच्या जिवितांत हांव समाजीक दिया. पापा फ्रांसीस तुमच्या तसल्या काजरी जोड्याक उद्देशून तो 3 संगती तुमच्या जिवितांत आसचे म्हणटा. कसल्यो 3 संगती? त्यो 3 संगती जावन आसा 3 अल्तार, 3 ऑल्टर्स which should have in each Christian family, especially young couple. तरण्या जोड्याच्या जिवितांत हर एक फावटी ह्यो 3 अल्तार आसचे. पयली अल्तार जावन आसा तुमच्या घरान एक अल्तार आसा वय मू आसा की ना? ती अल्तार हर एक दीस तुमच्या घरांत एक अल्तार आसली. त्या अल्तारी मुखार दोगांय दिसाक एक फावटी म्हणी सांगाता वसा. ते करता आमी न्ही, सांजेचे मागणे सांगाता म्हणटा, सकाळीचे मागणे सकाळना म्हणटा. तुमी सकाळ सांगाता रावा, एकल्यान मागणे म्हणटाना आनी एकल्यान किचनांत रावचे न्ही. हांव च्या करता, तूं मागणे म्हणना, सांगाता येया. पापा फ्रांसीस सांगता तुमकां उद्देशून दिसाक एक फावटी म्हणी सांगाता येया, हात जोडा आनी मागा. ती अल्तार तुमकां सांगाता दवरतली. दुसरी अल्तार जावन आसा ऑल्टर ऑफ फूड, जेवणाची अल्तार. ती जावन आसा जेवणाचे मेज. तुमच्या घरांनी बरें मेज केला न्ही गे, काजराक म्हणून आनीक बरें मेज केला. नवें चेडू घरांत येता, आतां कदेलां बदलिल्यांत बरें पॉलिश केला, ताका वयर ग्लास गेला, ताचे भितर बरें बरें डेकोरेशन दवरलां, उडास दवरा. त्या अल्तारीर दिसाक एक फावटी म्हणी तुमी बसून जिवीचे, सांगाता बसून जिवीचे म्हणटा पापा फ्रांसीस. त्या देखून रेस्पेक्ट दॅट ऑल्टर ऑफ फूड. जे कोण सांगाता जेवतात ती सांगाता जियेतात. आनी तिसरी अल्तार जावन आसा ऑल्टर ऑफ रेस्ट, तुमच्या विशेवाची अल्तार. खंयची ती? तुमचे बेडरूम, तुमचे बेड. इट इज नॉट ओपन फॉर एवरीबडी एंड एनीबडी. तुज्या कुटुंबाचीच जावं न्ही, जाय तितले बटी मात्र वचून येवन येत, नाजाल्यार इट इज ए प्लेस ऑफ सॅंक्टिटी. तुमच्या कितें म्हणटा, तुमचो विशेवाचो जागो तो जागो पवित्रपणी तुम्ही सांबाळा. माजराक पेट्याक आनी प्रवरचे न्ही थंय. तुमी सांगाता एकामेका वांटून जियेत जाय. जे कितें तुमकां देवान जोडी केला ते तुमी सांगाता रियेचे. त्या देखून 3 अल्तारी, म्हणजे आतां 3 ऑल्टर्स. ऑल्टर ऑफ प्रेयर, मागण्याची अल्तर. ऑल्टर ऑफ फूड, जेवणाची अल्तार. ऑल्टर ऑफ रेस्ट, विशेवाची अल्तार. ह्यो 3 अल्तारी तुमी बऱ्या रितीन हर एक दीस ताचे सॅंक्टिटी, ताचे पवित्रपण तुमी सांबाळलें जाल्यार सांग पावलून सांगलें, दादलो आपल्या आवय बापायक सांगतलो आनी आपल्या पोतीने सांगाता एक व्हरतलो. ती दोगांय एक जातली आनी तांकां विंगड करूंक कोणाचच साथ दिना. ही पावलूची उतर सांग पावलूची उतरां तुमच्या जिवितांत सदांच सत जावन दीत. अपूर्वतेचे काजरी जोडे जावन समाजीक तुमी एक व्हडली देख दिया. जेजू क्रिस्ताक महिमा हाडा. हेंच आमचें मागणें, हेंच आमचें तुमकां आशिर्वाद आनी सदांच तुमकां सांगात हाडलो जेजू सांगाता दवरून दी. आमीन. मोगाच्या इश्टानो, पवी सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवी स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावो आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळू. ह्या खेरीज संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. त्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवी सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. आयवन, स्टीवन आनी सोनिया
कोणेच बोल करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात वया वायल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव आयवन तुका सोनिया म्हजे वतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून बस दिता. हांव सोनिया तुका आयवान म्हजी पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें बडायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी म्हज्या सगळ्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतले म्हूण हांव भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडी केला ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. सोनिया म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आयवन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ही सर आमची मागणी सर्वेस्पर देवा मुखार आतां उसारून सांगया. आमच्या पापा साहेबान बीस साहेबाक आनी आख्ख्या संवसारार शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुमची जबाब दयाळा बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमचे काकुळत कर. दयाळ बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. ह्या लग्नान एकठांय जाल्लेल्या आयवन आनी सोनिया हांचेर काना नागरांत लग्नाचे परबेंत पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाच्या गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. तांच्या भुरग्या उद्देशी तांचेर आशिर्वाद पडू म्हूण आनी आपल्या भुरग्या बाळांक मोग करतली. तोच मोग तांकां 100 आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. क्रिस्ताची सेवा साक्त सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. सगळे क्रिस्ती कुटुंब वार्ताची मागण्याची आनी आपणाक विसरून पेल्यांचे मोग करतली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळत कर. आयवन आनी सोनिया लग्न संस्कारांत आज ती एक बोटल्यांत तांच्या ह्या काजर जिविताचो आशिर्वाद घाल. तांकां सर बऱ्या देण्यानी बरें ताणें आराम करचें. काजर जिविताचें मुखेलें जिवीत संतोषभरी जावं समाधानाचें जावं मोगाचें जावं आनी ताणें आशिल्लें दयेन तांकां तूं फावो कर आनी तुजे विसार बेसावणी तांकां तूं बरो तुजे लागीं परत मागता. हांव क्रिस्ता आमच्या सम्या मरिफात. स्वीकार कर बापा वायदातांचो आनाल्या. स्वीकार कर बापा जीवन हे पावन कर दयाळ मोगाळ बापा. स्वीकार कर काणीक मोगाची
दैविक देणी सर्गीची स्वीकार कर काणिक मोगाची ओतांचे करपेशीवर दैविक देणी सर्गीची सर्वे सोरा आजर पिता जीव समर्पिता माया मोगा जीवच्या आदर तो माता त्यागान मोगान जीवच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदरा देव बाप्पा मानता तसलें जावं म्हूण मागाते. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकान नेहमीत आमचे निके पवित्र दावा सगळे स्फोर मानून घेऊ. प्रितीच्या बाप्पा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओगता ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबा आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो पुरो बापाय देखून तूंच सदां एकवटले माय पासन सांबाळ. या आमी मागता ते पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा देन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपद वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या देवसेवा जेजू सवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिलय तुवें आनी तांकां करूं जेजू संगती तुजे महिमेची दायची सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय ताकच्या काळा काळी. पोत्रावरती येवछण ही तुझ्या मोगाची त्यास तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बैलेच्या लग्न संस्कारांत सुपळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे एकजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडता. देखून सगळ्या दुता भक्तां संगती तुझे मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळान आमी गायता. Povit, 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 darbaraso सर्वेस पोर्तू. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ स्वर्गी तुका जय जय जय. ओ स्वर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस पोराचे नावी एका ताका जय जय. ओ स्वर्गी तुका जय जय जय. ओ स्वर्गी तुका जय जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूची. तेच प्रे जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, इतको नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात रांदता पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससली कराराची हें रगत, पातकांचे मुक्षणे मेळटा तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून ते वरवतले निवडा आसा करात. बोवाड तसो गोड परगटोया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पूर्ण जीवन तो आम्ही परगटता. तुझ्या येण्यात आम्ही अद्रेकता, तुझ्या येण्यात आम्ही अद्रेकता. बापा आजीच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कुडे रगत सवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास करे आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूळ तूं करे. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे तरजळीत मुखामल फळेन प्रमोद करे. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार म्हणजे देवाची माई संगाती, भाग्यवंत जुझेत सपती, भाग्यवंत धर्मदूत, भाग्यवंत थॉमस आणि सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सरवंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आता आमी आमच्या सम्यान शिकलेले ते आमच्या बापा म्हणलें मागणें सर आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिनाका, पूण नरकांतल्यान आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून विदेशी आयलेल्या ह्या नवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एक कोटलेली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आमी मागया. व्हंकले न्हवऱ्यान दिमी घालची, उरल्यासर लोकांनी एक बऱ्या रितीन मागण्याचें वातावरण आसा करचें. बरें कन्या तरण्या जोड्या पासून आमी मागया. पवित्र बापा, मनशां तुज्या सारक्या सोरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या पुर्जे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावताच तस्सो भावार्थ्यांचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभेमध्ये जोडलेल्या
लग्ना संबंध स्वरूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर आयवन आनी सोनिया तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान हात दवर म्हूण आमी मागताव. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूच तांचे मध्ये आसाय म्हूण तूं एकामेकाक दाखोव. आपलो बांदून हाडटा ते कुटाम मिनातीन ते सांबाळू आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणी प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक तांकां तूं तयार कर. या तुज्या दुवे सोनियाक तुज्या सुबाम देण्यांनी भरून प्रतिमेचे आनी आवयचे आपले सगळे कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उबेन ती सांबाळू आनी आपल्या सुगुणांनी ते नेटो. या तुज्या पुता स्टीवनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जीवनांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशीच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक फावो करे. क्रिस्तांच्या सोम्या मरी फादर. समय जेजू क्रिस्ता तुझे धर्मता मळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण पोय सभेच्या भोवरतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी तरच वडसलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळ्या आसूं. माया मोग गुरू जावन एकामेका शांती दिया. पोळ्या हो जावन आसा समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराची पाप घडता ती त्या शेळीचे जेवणाक आपण लाभलेले आमी सुरसुभागे. सुमी आठवण आमच्या भितरांचे भाग म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. उंदो जिवितासो उज्वल संसारासो सोमी जेजू मोजो. दैवी काळान पोसो अग्निकान बांगवसो एक मात्रास्रो मोजो. जेजू गौऱ्या बोऱ्या दितो जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका. जेजू गौऱ्या बोऱ्या दितो जिवीत म्हाका. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा स्टीवन आयवन आनी सोनियाच्या पुता आनी दिवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आमी वांटो घेतला. या दोन्ही जणां पासून तुका दिन वसून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली आमची भाऊ भयण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसंतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, स्टीवन आयवन आनी सोनिया लग्न संस्कार एकवटल्यांत तांकां आमी अभिनंदन पटयता आनी सर बरें मागता. तांचें काजर जिवीत देवाच्या आशिर्वाद भरिल्लें जावन दी म्हणून आमची आशा. आनी स्टीवन आनी सोनिया तुमकां दोगांय फादर रॉबर्टाच्या तर्फेन कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी सर बरें मागता. आज हांगासर अर्थ बरी तरान शर्माव दिवन स्टीवनाचे आनी सोनियाचे रेस्पेक्ट केल्लो फादर मानसीक बाब रॉबर्ट सोसू, विजय लोर्सू, सेंट्रल स्कूल असो मुखेल मेस्त्री, तांकां तुमच्या सर तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तांचो उपकार हांव बावरता
आनी गायन मंडळीक आनी कुमो केल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां निमाण्या आशिर्वादाक तकलीफ बघया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमच्या इनात जावंक निर्मो. देव सैको सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूट करूं आनी तुमकां आदार देव. देव असो पवित्रत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रतिमुगान सदांच बरो. आनंद एकठांय जाला आमा समेस्त तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. ते क्रिस्ताची संतीन तुमकां धाडटा. दादल्या आनी स्त्रिये मोगलो सांगात सोयरान फावो केलो एकामेकाक आनी दिवसो. सोयरेक सोयरो तांचे मोदी जालो आखेर पर्यंत आनी पाळसो. Kurpin tankar sedang basuh. Dewan Zola Temun Shalom Zaina Legna Desa Oleh Kurmuraya Dewan Zola काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा. मोदी शिवोन आमी या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा. दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा. मोदी शिवोन आमी या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेर मिसा. काळजान म्हज्या आलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये. प्रकाश फांकोन ये हांज्या